आम्ही काय कागाणा घालू ना, तू यो मरे, आम्ही पळयता तू कितलो आसा तो. सरकाराचो निर्णय चुकीचो आसा म्हूण दाखोवन दिवपी विरोधकांक गोंय राज्याचो मंत्री निलेश काब्रालान मुखेलमंत्री सावंताच्या हजेरेन मंत्रालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंतल्यान जाहीर धमकी दिल्या. कोविड दुयेंता संबंदान कांय आमदार तशेंच कांय बिगर सरकारी संस्थांनी सरकारान घेतिल्ल्या निर्णया विरोधान आवाज केल्लो. मात तें मंत्री निलेश काब्रालाक खूपच खर गेलां अशें ताच्या उलोवपा वेल्यान दिसून येता. सरकाराच्यो चुको दाखोवन दिवपी विरोधकांक जाहीर धमकी दिवन मंत्री कितें सांगपाक सोदतात तें ताकाच खबर. पूण मंत्र्यान जाहीर धमकी दिवप लोकशायेक खूपच वायट गजाल आसा. पळयात मंत्री निलेश काब्राल कितें उलयता तो. गव्हर्मेंटाचेर टिका करता आनी टिका करपाचो इश्यूज येना. खंय तरी वचोन चीफ सेक्रेटरी मेळटा, कोण प्रेसाक घेवन आपणाच्या ऑफिसान प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक, हें सिंपल. पूण जे आज म्हाका दिसता सीएमान जे गोश्टी केल्ल्यो आसा, आतां ते SOP बदलपाचें कारण कितें हें कोण विचारना. SOP बदलपाचें कारण कित्याक गोंयांत आमी मॅक्झिमम 1000 टेस्ट करूंक शकता, 1000 टेस्ट सगळे कोविडाचे. आनी जे दीस SOP बदलली तें कारण कितें आशिल्लें की तेतूंत 4000 लोक येवपाचे आशिल्ले गोंयांत. 4000 लोक येवपाक, हेच मागीर जे एलिगेशन करता हेच म्हणटाले गोव्हर्मेंटान सुविधा करूंक नाशिल्ली, तेजी वेवस्था करूंक नाशिल्ली. ह्यो गोश्टी जर सारक्यो करपाक जाय जाल्यार SOP बदलले जाता. हेंकां ऑफिसान टिका करपाक वा खंय तरी येवन टिका करपाक सोंपें न्ही. व्हेरी म्हणजे एडमिनिस्ट्रेशन इतले 24 वरां काम करता, खुबशे गोश्टी ते करता. आनी आज पासून म्हाका दिसता सीएमाक आनी एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा, हेल्थ डिपार्टमेंट जावं आमचो हेल्थ मिनिस्टर आनी बाकीचे सगळे हेल्थ डिपार्टमेंट आनी एडमिनिस्ट्रेशन इतले काम करता की टू कीप गोवा इन द ग्रीन झोन. काल पयर टिका केली आनी सीएमाक कितें कितें म्हटलें की आमकां गोंयकारांक की भायर येवन कितें करूंक सोदतले आनी आपूण तितून येतलो. आमी काय कागाणा घालूं ना, तूं यो मरे, आमी पळयता तूं कितलो आसा तो. आमी काय कागाणा घालूं ना, तूं यो मरे, आमी पळयता तूं कितलो आसा तो.